आमी सद्या आसा पणजे पुलीस स्टेशना लागीं. आयज एक अशी गजाल आमच्या नोटीसीन आयली, एक हांगासर जे रिस्पॉन्सिबल सिटीजन म्हणटा आमी, तेणें हांगासर एक गजाल नोटीस केली की पणजे पुलीस स्टेशन आसा तशेंच हांगासर कलेक्टरेट आसा. सो हांगा जर खांब्यांचेर आमी पळयत जाल्यार हांगासर खांब्यांचेर एक मार्केट प्लेस चिमेरा म्हणून एक जो क्यू आर कोड दिला, हांगासरल्यान तुमी डायरेक्ट रिडायरेक्ट जाता एक वेबसायटी कडेन आनी थंयसर तुमी जर पळयत हांगासर बरयल्लें आसा कोकेन, MDMA. आतां ह्यो सगळे गजाली असल्यो बरयल्या ज्यो ह्या वेबसायटी थ्रू मेळपाक शकता. जाल्यार पणजे सारक्या जी आतां कॅपिटल सिटी आसा गोंयची, हांगासर पुलीस स्टेशना कडेन ह्या पोल्सांचेर अशा तरेचे स्टिकर्स मारलेले आमकां दिसता. जाल्यार खंयसर आमचें हें गोंय चल्लां ही चिंतपाची गरज आसा. आमी पळयता कितलेचश्यो ड्रग्साच्यो केसी ह्यो गोंयांत मेळटा आनी आतां अशा तरेन ह्यो ओपनली हांगासर हे क्यू आर कोड मारलेले मेळटा. जे पणजे पुलीस स्टेशन आसा, जे मेन पुलीस स्टेशन, थंयसर ह्यो गजाली जर समजा अश्यो जाता जाल्यार कशें चलतलें आनी जर कोण ह्यो गजाली अश्यो करता तेंचेर बेगीनच्या बेगीन एक्शन जावपा जाय. पुलीस स्टेशना भायर कॅमेराय आसा, थंयसर ते रिकॉर्डूय जालां आसतलें आनी जे पुलीस स्टेशन आसा पणजे तांच्यांनी बेगीनच्या बेगीन हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा, हेजेर एक्शन घेवपाची गरज आसा आनी अशा तरेच्यो गजाली परत घडच्यो न्हू हेजी जापसालदारकी घेवपाची गरज आसा. कारण हो एक सामको गंभीर विशय जाल्लो आसा. कारण जेन्ना अशा तरेन पुलीस स्टेशना लागींच, चड पयसूय न्ही, एक म्हाका दिसता 4-5 मिटराचेर एक पयलो पोल आसा तेजेर हो स्टिकर आसा. थंयसर लायनीन आतां कलेक्टरेट ही जी बिल्डींग आसा थंयसरूय हे स्टिकर आसा. तुमी जर तो क्यू आर कोड स्कॅन केलो जाल्यार तुमी त्या वेबसायटीर पावता, थंय तुमकां डिटेल्स घालपाच्यो येता आनी खुबश्यो गजाली आसता. पूण अशा तरेच्यो जर गजाली जाता ती खूब गंभीर गजाल आसा. पुलिसान तशेंच जे गोंयचे मुखेलमंत्री आसा तेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन ह्या गजालींचेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. म्हजें नांव योगेश केळकर. सो हांव थंय पणजे जे पुलीस स्टेशन गीता बेकरी रस्तो आसा थंयच्यान वयतालो. सो तेन्ना हांवें ते स्टिकर पळयले की स्कॅनर कोड आसा, क्यू आर कोड आसा. सो बारीक लक्ष मारून पळयलें जाल्यार कायमेरा म्हणून थंय कितें बरयलां आनी थंय सगळीं ड्रग्साचीं नांवां घातल्या, कोकेन, मागीर MDMA आनी आनी दोन नांवां जी म्हाका खबर नाशिल्ली. मागीर हांवें गुगल करून पळयली ती नांवां कितें ती आनी मागीर कळ्ळें ते बी कसले तरी ड्रग्स म्हणून. सो हे अशें घडटा म्हणून हांवें मागीर ते इमिजिएटली पुलीस, ANC आनी CM ऑफिसाक मेल बरयली, तेंच्यांनी हेजेर आहा ती इन्क्वायरी करची म्हणून, कितें कोण हें करता आनी कितें तेंचें पर्पज कितें. कित्याक ड्रग्स तुमकां खबर आसतलें की अख्खी पिळगी खराब करूं शकता फुडें अशें तें कंटिन्यू जालें. मदीं अशें जाल्लें की पणजेन रस्त्यार गांजाचीं झाडां मेळ्ळेलीं. सो हें करत करत खंय पावतलें काय कळना, कित्याक जी व्हडली महासत्ता सुद्दां आसा ते ड्रग्साक तशी लढा दिवंक शकूंक ना. सो आतां प्रशासन, आमच्या सारके नागरीक हेंच्यांनी सगळ्यांनी जागरूक रावपाची गरज आसा आनी मेळून एका फायट दिवपाक जाय ड्रग्साक. पणजेच्यान प्रुडंटा खातीर हांव स्वप्नील तारी.